भूमुगळासर पदवीदारा बापा सर्गा आणि संसाराच्या ध्येयाने रचणारा हर एका वस्तूंक जिवींक रचून जीव दिल्ल्या जीवदातारा काळजांत हांव तुका अर्घ आनी हुगळाप दिता. तूं देवांचो देव, तो रायांचो राय, तो धनयांचो धनी, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भूमुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीचे मदींचे आत्म्याची दादोसकाय दिलाय, देवी कुटुंब दिलाय, भवाडती लोक दिलाय, तुका वळखकाल्ली बाबणी भुरगीं दिलाय आनी तांचे तान मोग आनी आदार दिलाय, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भूमुगळा बापा प्रत्येक जावन तुका अर्घां दिता. ह्या पातक्या आनी खोट्या संवसारांत हांव आज तुवें आमचे पांय पयस दवरलाय आनी तुका वळखले ह्या भुरग्यां सांगाता मेळोन तुका तुजे उतर आयकुची ती कृपा, तुज्या जेवणांत भाग घेवची ती कृपा तुवें आमकां दिलाय, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. आनी तुज्या सेवका मुखांतर, तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन उंच आसाय. कशें इस्रायल परजा पास्क उतरून कानान देशाची वाट पळोवन आसली, तशेंच सोम्या जेजू ह्या पातक्या आनी खोट्या संवसारांत तावन उतरून सर्गींच्या राजाक पावोवंक सोम्या आमची वाट तूं तयार करनासाय आनी तुज्या उतरां मुखांतर एक घोट तूं आमकां कळीत करताय, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भूमुगळा बापा परत तुजें उतर आयकुचो थोडो वेळ तुवें आमच्या जिणेंत दिल्ल्या पासत तुका अर्घां दिताना तुज्या मोगान तुका ह्या वेळी म्हाका तुज्या मोगान तुजें उतर आयकूंक आयिल्ल्या बाबणी भुरग्यांक आमकां हर एकल्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता. तुवें बसयल्ल्या तुज्या देवदूतांचो आदार दी, पवित्रत्वाची कृपा आनी मार्गदर्शन दी. तुवें बसयले ते देवदूत आमच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या आदारा खातीर धाड आनी मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्रत्म वय आमी फोव आसून तुज्या जेवणांत भागीदार जावन तुवें बसयलें तें जिवीत आमकां जोड दिवचो तोच पवित्रत्म म्हणजे तें ह्या बाबणी भुरग्यांक तें तूं धाड. हे मागणें खालतेपणान आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो ससनाक जियेतलो. तेंच सोम्यांचें मांस म्हणल्यार ताजें उतर आयकून ससनाच्या जिविताचो भरवसो दवरना इल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. ह्या संवसारांत आमी अंदाज घाल्यार सुमार 400 करोड लोक आसा, 400 मिलियन क्रिस्तांव लोकूच आसा, 400 कोटी लागीं लागीं आसा. आनी मोगाळ भाव भयणीनो सगळीं देवाचो मोग करतात, सगळीं देवाची स्तुती करतात, आराधन करतात, सगळीं ताका वळखतात. आनी आमी जाणाव ही सगळीं देवाची भुरगीं वो क्रिस्तांव लोक म्हणिल्लो सगळीं सोम्यांच्या जेवणांत भागीदारी जातात. आनी आमी जाणाव थोडीं हर एक दीस भागीदार जातात, थोडीं हप्त्याक एक फावटी भागीदार जातात, थोडीं म्हयन्याक एक फावटी भागीदार जातात, थोडीं 6 म्हयन्याक एक फावटी भागीदार जातात आनी थोडीं वर्साक एक फावटी म्हणी ह्या सोम्याच्या जेवणाचो उगडास करतात आनी पाळतात. अशें जायते आमचे मदें आसात. पूण आज आमी देवाच्या उतरां मुखांतर आयकुया एक रिवाज म्हणून आमी करता गी, ह्या मालगड्यांत देवन आयिल्ली एक रीती रिवाज म्हणून आमी करता गी, ह्या खरेंच देवाक मानवोवच्या खातीर आमी करता गी म्हणून आज आमी चिंतूंक जाय. खरेंच देवाक आमी मानवोवच्या खातीर करता गी, ह्या एक रिवाज म्हणी करता गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार पवित्र बायबलांत देवाचें उतर अशें म्हणटा, आमी फावो आसून ह्या सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जाल्यार आमकां जिवीत आसा, फावो नासतना ह्या जेवणांत आमी भागीदार जाल्यार आमी पिडेस्त जातले. ह्या जायते ह्या वरवीं मरणय पावले म्हणटा देवाचें उतर. देखून फावो आसून आमी भाग घेतना ह्या सोम्याच्या जेवणाक एक अर्थ आसा आनी आमकां जिवीत आसा. ह्याच विशयांत आमी इल्लोसो वेळ ध्यान करया. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 11:20 आनी 7 तावन 30 आनी 2 पर्यंत आमी आयकुया. 1 Corinthians chapter 11 verse 27 to 32 आमी आयकुया. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता, कोणी फावो नासतना ह्या सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जाता, वा सोमियाचे कालसींतले पियेता, वा सोम्यांच्या कालसींतलें पियेता, तो सोमियाचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. कुडी आनी रक्ता विरोध कितें जाता? गुन्यांवकार जाता. ताका बरेपण लाभना. फावो नासतना ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जाल्यार. वडोली फादर जेरीन शिकवण्याच्या सुरवेर आमकां सांगलें. कितें सांगलें? कोणीय फलाण्या मनशान तुका आनी म्हाका जेवणाक आपयला जाल्यार तुमी कशी वेतात गी म्हणलें. वय मू आमी कशें वेता? बरें कर नावन दोन नितळ जावन बैली नितळाय वय मू. पूण तशेंच सोम्यांच्या जेवणाक आमी येता न्हय, नावन दोन नितळ जावन येजी. कितें नितळ जायची?
तुझ्यानी म्हजी मोना मोगाळ भावा भयण्यानो नितळ मोनानी या सोम्यांचें जेवण आमी कितें करीची सेवंक जायची आनी तातूंत भागीदार जायची. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलां वय मू जेजूचे कितले शीश आशिल्ले 12 जाण वय मू. जेजू तांचे पांय धुता वय मू. पांय धुताना कितें म्हणटा तुमचे मदें सगळे नितळ ना 11 जाण नितळ आशिल्ले वय मू. एकलो नितळ नातलो कोण तो जुदास. कित्याक तो नितळ नातलो पाद्र्याबान बरें सांगलें पयलें 12 जाणी संवसार सोडून संवसार सांडून ताज्या फाटल्यान आयिल्ले वय मू. खरेंच वय मू. उपरांत ताजो पाटलाव केल्या उपरांत जुदासा भितर संवसार परत्यान रिगलो. कारण कितें जुदास नितळ नातलो कारण कितें जुदासा भितर परत्यान कितें रिगलें संवसार रिगलो. मोगाळ भावा भयण्यानो एक पटी सोम्याच्या जेवणान तूं आनी हांव भागीदार जाले जाल्यार आमचे भितर संवसार रिगोवंक ना. आतां संवसार रिगचो म्हळ्यार कितें आयकोवया. गलातकारांक बरयलें 15:5 वळी 19 तावन 21 पर्यंत आयकून पाटी येवया. गलेशियन चॅप्टर 5:19 to 21 आयका. हाजे भितरलें कितेंय तुजे आनी म्हजे भितर आसा जाल्यार ऐका. रक्तमांसांतल्यान उपजतात ती कृत्या स्पश्ट वळखयेत. रक्तमांसाचें म्हणजे संवसाराक लक्त जाल्लें संवसारांतल्यान येवचें या रक्तमांसाचें. व्यभिचार अनिस्कल्पण पोसडेपण बोंब्या पुजा माट दुस्मानकाय जगडी मसर राग स्वार्थ मनाभेद तंड पेल्याचो पोटजाळ बेबदेपण पानोत्सव आनी असले सकड हाचे विशयान हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या आनी परत्यांनी हांव सांगतां असले करतात ती देवाचे राज जोडिशी नात. देखून व्यभिचार माट मंत्रां ह्या बोंब्या पोजा आमी इल्ली पयस दवरया ती व्हडली जाली. ल्हानसो इल्लोसो द्वेश कोणाय विरोध तुज्या आनी म्हज्या काळजांत आसा जाल्यार आमी ह्या सोम्यांच्या जेवणांत भाग घेवंक फावो न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून ओडोली फादर जेरीन आमकां सांगलें जेजून शिसांचे पांय धुले वय मू. कित्याक पांय धुले म्हजी जिणी ह्या संवसारांत दाखेर जाते आसा आनी उपरांत म्हज्या वाटेर तुमी वचोंक जाय आनी तुमी सगळ्या संवसारांत वचून ही सुवार्ता प्रगट करूंक जाय आनी हें सोम्याचें जेवण तुमी सगळ्या भक्तांक दिवंक जाय म्हणून पांय धुले वय मू. वय की न्ही. आनी वडोली फादर जेरीन सांगलां आज जितलें तुजें आनी म्हजें तें वायट आयलां तें दोळ्या वरवीं आयलां आनी खंय जावन आयलां पांयां वरवीं. पांयांची बरी शिकवण दिली आमकां आज वय मू. दोळ्या वरवीं आनी पांयां वरवीं दोळ्यांनी पळयलां आनी पांय ते व्हरून गेल्यात आनी सगळें आमचें तें घेवन आयलां. आनी बाबा विजयान आमकां देवाचें उतर सकाळीं दिलें कितें भायर तावन येता तें आमकां मेळ्ळें करिना कितें भितर तावन भायर येता तें तुका आनी म्हाका कितें करता मेळ्ळें करता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून संवसार जर तुज्या आनी म्हजे भितर आयला जाल्यार आमी ह्या सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जावंक जायना आनी तें तुका आनी म्हाका जिवीत घेवन येना. आतां फाटीं वच. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता कोणी फावो नासतना वो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसिंतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. ह्या पासत हर एकलो पहिले आपली जडती करू. कोणाची जडती करीची पयलें आमकां एक संवय आसा न्ही हेरांची जडती पयलें करता आमी. कोणीय एका भयणीक पळयल्या लक्षण हे बा ती भयण गी ही कित्याक हांगा रितीरीक आयला तिजी जिणी इतली पाड आसा. तो भाव गी तो कित्याक आयला ताजी जिणी इतली खोटी आसा. आमी हेरांची जडती करता पूण हांगा कितें करीचें सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावच्या पयलें तुवें कोणाची जडती करीची. आतां हांगा आसले हर एकल्यांची जडती जातली की ना. पयलें म्हजी जातली. पयलें देव म्हजी शेमटी धरतालो. तुवें सारकें देवाचें उदर आसल्या बरी म्हज्या भावा भयण्यांक दिलाय गी नाय गी म्हज्या भुरग्यांक दिलाय गी नाय गी म्हण पयलीं कोणाची जडती जातली म्हजी जातली. जर म्हज्या जडतेंत हांव सारको आसान जाल्यार उपरांत तुजी जातली. ताणें सारकें सांगलां सारकें दिलां तुवें तें मानून घेवना म्हणून उपरांत कोणाची जातली तुजी जातली मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून हांवें आतां जडतेक कितें संबंद आसा पळय म्हजे तर हांवें तें कान उडयलां. आजी तुमी आयकलें फाटल्या दिसांनी फादर जेरीन तें उतार सांगिल्लें प्युअर गॉड प्युअर वर्ड आनी प्युअर चर्च. त्या दिसताना हांवें हेंच 3 धरलां आनी पुरा सोडला म्हज्या शिकवणेंतलें. हांवें प्युअर गॉड धरलां प्युअर वर्ड धरलां कित्याक ही चर्ची प्युअर जायची म्हणून म्हज्या मोतींत आसा. आतां बाकी सगळें हांवें सोडलां.
देखून आनी मुखार देव म्हजी जडटी करतना हांव चुकीदार जावचो ना म्हूण हांव चिंता. प्रेज द लॉर्ड. देखून जर म्हजें उतर सारकी आसा तशें शिकोवण हांवें दिला, उपरांत तुमची जडटी जातली मोगाळ भाव भयणानो. मुखार आयकुया. आनी उपरांत हो उंडो खाव आनी हे कालसिंतले पियेव, कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हण समजानासतना खाता, पळया समजानासतना आमी भागीदार जाता आनी पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. मोगाळ भावा भयणानो, संवसारी लोकांक आनी तुका आनी म्हाका कांय फरक आसा जेगी नाका. जे संवसारी लोक करता तेंच तूंय करना हांवें करना, आमी भागीदार जाता जाल्यार आमकां कितें मेळटलें देवा थावन, आमी कितें जोड घेवंक शकतले हांव देवा थावन. जर एका संवसारी लोकांक आनी तुका आनी म्हाका कांय फरक ना, आत्मीक जिणयेक आनी रक्ता मासा मदें कितें तफावत आसा तो तुका आनी म्हाका सोदून काडूंक जावना जाल्यार सोम्यांत आमी कांय जोड घेवचें ना. फरक आसा की ना संवसारी लोकांक तुका आनी म्हाका? आसा. जेजूच्या शिसांक आनी संवसारी लोकांक फरक आसलो की ना? आसलो. आनी मुखार कितें म्हणटा? देखूनच तुमचे मध्ये जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात. जायते जाण अस्कत आसात आनी पिडेस्त जाल्यात आनी हेर सबार मरण पावल्यात. तुम्ही हें उतार चीत दिवन आयकल्यार हाज्या उपरांत तुमच्या घरांत इल्ली पिडा उणें जातली, वखदां उणें जातलें, डॉक्टर लागीं वेचे पयशे इल्ले उणें जातले. आज आमच्या घरांनी जायते मारेकार पिडा रिगोंक कारण कितें? फावो नासतना ह्या सोम्यांच्या जेवणांत आमी भागीदार जाल्या. जायत्यांक तो अवकाश ना, ते गेले संवसार सांडून. आज तुका आनी म्हाका अवकाश आसा की ना? आमकां अवकाश आसा. फावो त्या पर्यंत भाग घेवंक आनी तें जिवीत आपणावंक. मोगाळ भावा भयण्यान होडोली फादर जेरीन तो उल्लेख केलो. इस्रायल परजेचो आनी आमचो उल्लेख केलो. फरक आसा की ना दोगांकी? फरक आसा. ताणी उतरोवन गेल्लो कितें? संवसारान मात्र उतरोवन गेल्ली ती. आमकां संवसार उतरोवन खंय वचोंक आसा? ताणी इजिप्तांत खाली कानान देशाक गेल्लीं, पूण आमी तशी न्हय. आमी संवसार उतरोवन सर्गींच्या राजाक वचोंक आसा. तांची उतरवणी ल्हान पूण आमची उतरवणी आणकी व्हड आसा, लांब आसा. पळया इस्रायल परजेक ओडोली फादर जेरीन तो उल्लेख केलो. इस्रायल परजेक मान्ना दिल्ली वय मू. कितलीं वर्सां मान्ना दिल्ली? 40 वर्सां मान्ना दिल्ली. त्या मान्ना विशयांत आमी आयकुया. कीर्तनाचो बुक वसवर 70 आनी 8 वोळ 24 आनी 25 आयकुया. साम 78 वर्स 24 आनी 25 आयका. पळया त्या मान्ना वरवीं कितें जालें पळया. तांच्या खाना खातीर मन्नाचो पावस ताणें वतलो. म्हणजे इस्रायल परजे त्या देवाची भुरगीं आसली गुलामपणांत, तांच्या खाणा खातीर मन्नाचो पावस वतलो. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. बलिश्टांचो उंडो मनशांनी खेलो. बलिश्ट म्हळ्यार कोण? देवदूतांचो उंडो, आंज बडव्यांचो उंडो मनशांक देवान दिलो. दादोशी जायसर ताणें तांकां खाण दिलें. आतां हे उंडो खाल्ले कोणी म्हणे जिवंत उरले गी ते उंडो खेल्ल्या मध्ये कोणी म्हणे जिवंत उरले गी? उरोना. पूण 40 वर्सां तांकां भलायकी आसली की ना? 40 वर्सां बरी भलायकी आसली, कोणाकी पिडा येवना, वाणो जरोना, वस्तूर जोरोना, कांय जावना. 40 वर्सां खातीर मात्र. पूण तुका आनी म्हाका हें सोम्यांचें जेवण 40 वर्सां खातीर गी ससनाक मोगाळ भावा भयण्यानो. फरक आसा. इस्रायल परजेक आनी देवाच्या भुरग्यांक तुका आनी म्हाका फरक आसा. तांकां खाली 40 वर्सांक, तुका आनी म्हाका ससनाक. जेजून कितें म्हणलें आयका. जुवांचो वांजेला वसवर 6 वोळ 50 आनी 3, 50 आनी 4 आयका. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 53 आनी 54 आयकुया. हें आमकां केदोळ पर्यंत पळया. सोम्यांच्या जेवणांत आमी खरेंच भागीदार जाता आनी नितळ मनान सारकें आसून भागीदार जाता जाल्यार तें जेवण तुका आनी म्हाका कितें करता पळया. देखून जेजून तांकां सांगलें, सदच हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें खरी. आतां मांस म्हळ्यार कसलें? दुकराचें गी. आमी आतां चिकन केलें वय मू तेंगी. ओडोली फादर जेरी सांगलें मांस म्हळ्यार कितें? सोम्यांचें. सोम्या बुकेन आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां. ताजें उतर आनी मुखार. आनी ताचें रगत पियेल्लें खरी. आनी रगत म्हळ्यार तेंय पाद्र्याबान सांगलें रगतान कितें आसा? जीव आसा. आमी पाता करना जीव होगडायिल्ले, जीव नातलेले मनीस. पूण आज मोगाळ बाबडीनो त्या सोम्याच्या रक्ता वरवीं तुका आनी म्हाका कितें आयलां? जीव आयलां. पळय ह्या सोम्यांच्या जेवणांत आमी भागीदार जाता ना. आमचें थंय जीव आसा मात्र न्ही. मुखार कितें? तुमचे थंय जीव आसना. जो कोण म्हजें मांस खाता
आणि म्हजे रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा सासणाचो जीव आसा आणि निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. आता आमच्या लागी आसचो नाश जावचो जीव वय मू ह्या संवसारांत इल्ल्या दिसांनी कितें जातलो तो नाश जातलो. पूण खरेंच ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जाताना एक असलो जीव तुका आनी म्हाका मेळटलो. तो जीव नाश जावचो ना. आनी हे संवसारीक जिवीत काबार जाल्या उपरांत एक पुनर्जिवीत एक नवो संवसार तुका आनी म्हाका देव फावो करतलो मोगाळ भाव भयणानो. जो आमच्या पुर्वजांक नित्यवंत मनशांक फावो केला पळया तें जिवीत सरेस्पर देव तुका आनी म्हाका दितलो. देखून हे सोम्यांच्या जेवणांत आमी भागीदार जावन पिडेस्त जायचे की मरण वसाचे की न्हय सासणाचें जिवीत जोड घेवच्या खातीर आसा. आतां फाटीं वचून वाच 1 Corinthians 11 वर्स थंयच्यान मुखार वाच आता. देखून जो कोण फावो नासतना फावो नासतना उंडो खाता वा सोमयाचे कालसेंतले पियेता तो सोमयाचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. न्हय मुखार वाचले न्ही. पूण आमी आमचीच पयली जडती केल्ली जाल्यार आमी आमचीच पयली जडती केल्ली जाल्यार हे परी देवाचे जडते काल आमी येतिना. पळया पयलीं आमकां देवान अवकाश दिला. आमची जडती करूंक आमकांच अवकाश दिला. देवान जडती करचो अवकाश आमचीच केली जाल्यार आमकां देवा मुखार उबें रावंक पडचें ना. आमचीच करिनासतना आमी रावल्या जाल्यार आमकां देवा मुखार एक दीस उबें रावूंक देव कितलो दयाळी पळया. पयलें तुका आनी म्हाका अवकाश दिला. जिणी बदलूंक या पाताक रडूंक या फावो आसून आमी त्या जेवणांत भागीदार जावंक एक अवकाश दिला. तो कालतेपणान तुवें स्विकार केल्यार आमकां कांय भिरांत ना. आतां व्हडोली आमी आयच्या वसमांत आमी आयकलें आमी उगडास करीजी म्हणटा वय मू. कितें करीजी उगडास करीजी म्हणटा. कितें आमी उगडास करीजी आयकोवया. आयच्या वसमांतले ते पयले 2 उतरां आयकोवया. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 जावन 25 वर एक आमी परत्यान आयकोवया. जे कितें सोम्या लागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. पावलून कोणा लागीं घेतला पळया कोरिंथांतल्या सभेक तो परत्यान उगडासा घडता. ही विशय ही कितल्या वर्सां पयल्यान जाला वय मू. सुमार वर्सां पयल्यान जाला. परत्यान त्या सभेक तो उगडास हाडटा. कितें उगडास हाडटा की म्हळ्यार सोम्यान कितें केलां सोम्यांतान कितें जालां उपरांत हांवें कितें केलां तें सगळें त्या सभेच्या लोकांक तो उगडासा काडटा. आनी म्हणटा म्हणजे सोम्या जिजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. आतां उंडो मोडलो म्हणजे ताचो अर्थ कितें आपणाकच तो मोडचो आसलो वय मू. उंडो मोडल्याचे अर्थ कितें ताणें ताची कूड सगळी कितें केली मोडली. हें तुमी कितें करीजे हे म्हज्या उगडासाक करा. आनी उपरांत तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. व्हडोली पाद्राबान सांगलें आमी जेवणां पयलें घेता ताणें जेवणां उपरांत घेतली. आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. ही काल्स म्हज्या रक्तांत थीर केल्लो म्हणजे काल्स एक घुर्त मात्र. त्या काल्सीन आसल्या वायनाच्या बदलाक वो कितें वारोवचें आसलो सगळें रगत वारोवचो आसलो. हे म्हज्या जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. आतां आमी कितें करीजे उगडासा करीजे वय मू. न्ही जाय की आमी कितें करता देवान कितें आमकां सांगलां. देवाचें मन कितें आमी समजून घेना. आमी आमच्या कुशे प्रकार करता. आतां आमी हे सोम्यांच्या जेवणांत कशें भागीदार जाता गे म्हणल्यार हप्त्याचो आमचो नाटक आसा. कितें आसा विकली ड्रामा म्हणटात. विकली आमचो ड्रामा आसा. आतां एक हे हप्त्यांत आमी भागीदार जाल्या मिसाचें बलिदान जालें उंडो घेतलो आनी आमी गेल्या परतून. आनी एक हप्त्यांत येवच्या पयलें सोम्या हांव चुकोवन पडली म्हाका बक्षी सोम्या म्हाका बक्षी म्हणून बरें कर न्हांवन धुवन नितळ करून परतून आयलो. परतून तो उंडो घेतलो. येवच्या हप्त्यांत परत्यांनी तशेंच परत्यान न्हालें धुलें सोम्या चुकोवन पडली परत्यान म्हाका बक्षी म्हणल्यार परत्यान उंडो घेतलो. अशेंच जीणभर घेवन एक दीस आमी मोर्न वेतेल्या पूण आमी सरकार न्हय आमी हेमकोंडाकच वेतेला शिदा. कांय फायदो ना अशें करन. परत्यान सोम्या चुकोवन पडली म्हाका बक्षी म्हणचें परत्यान तो उंडो खावचो परत्यान तो उंडो खावचो परत्यान. अशेंच आमी करनासो. निजाय की सोम्यान कितें सांगलां ती काल्स म्हणल्यार कितें तो उंडो म्हणल्यार कितें मोगाळ भावा भयणीनो कसलो तुवें आनी उगडास करीजी. आमची पथकांच काबार जायनात. आमच्या धर्मांत काबार जायनात. परत्यान येया सांगा.
आज आमी कितें उगडास करीत ती काल्स म्हणल्यार कितें आनी तो वायन म्हणल्यार कितें तो उंडो म्हणल्यार कितें आमी सारकें जाणा जावया. तुमी जाणात जेजूचे शिस कितले 12 वैमू. 12 दोग जाण जेबेदेवाचे पूत म्हणून आसात वैमू. जाकोब आनी जुवांव दोग जाण जेबेदेवाचे पूत. ह्या जेबेदेवांच्या पुतांची आवय एक दीस जेजू सरशीन येता आनी कितें म्हणटा की म्हणल्यार तें आमी आयकुया. मातेवाचो वांजेला वस्वर 20 तावन 22 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 20 थावन वास. तवळ जेबेदेवाच्या पुताची आवय. कोणाची आवय? जेबेदेवांचे पूत जाकोब आनी जुवांव. ये बाबाव जुवांव व्हडलो जाकोब धाकटो हांची आवय तांकां सांगाता घेवन पळय दोगांकी सांगाता घेवन तिचे पूत न्ही सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली. जेजूरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडून कोणाच्या पांयांक पडली? जेजूच्या पांयांक पडून एक उपकार मागी लागली. एक उपकार मागता. तुका कितें जाय म्हणून जेजू तिका विचारले. आं. ती म्हणाली तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या दोग पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलय म्हणून. जेजू सांगाता वट्टो सीस कितले आसात? 12 आसात वय मग. उरलेल्या 10 तिका काय म्हणे पडून गेल्यात की ते काठान पडून दीत वचून. पूण म्हजे दोग जाण पूत खंय वचोन दीत वयर चडोवन वचोन दीत. आमी पळय आमचो पूत पूत म्हणून कोंगाट करना मोग करना. त्या पूत आमकां कितले रडोवन आसात न्ही गी. त्या पुतांनी कितले आमकां दुखयला. हांगाय तशेंच बाकी उरलेल्या 10 जाणांची तिका कांय खंत ना. म्हजो एकलो उजव्याक आनी एकलो दाव्याक चडोवन गेला पुरो म्हणटा ती. एक स्वार्थी आवय. तर पूण जेजू कितें म्हणटा तिका? आपल्या पुतांची बाचावी घेवन आयिल्ल्याक जेजू कितें म्हणटा? जेजून जाप दिली. जेजू म्हणटा तुम्ही कितें मागतात तुमी कितें मागतात ते तुमीच नेणात. तुमी नेणान. ती आवय मागता वय पूण ती आवय नेणा आवय कळीत ना. सोम्याच्या उजव्याक आनी दाव्याक वसाचे जाल्यार कसली जिणी जी कसलें बलिदान आसा कसलो त्याग आसा कसले कश्ट आसा म्हूण त्या आवयक कळीत ना. हांव पियोंक वयता ती काल. हांव पियोंक वयता ती खाल्स. तुम्ही पियोंक शकतात वे. पियोंक शकतात वे म्हण त्या दोगांक विचारता. कोणाक? जुवांक आनी जाकोबाक विचारता. तुजी आवय म्हणटा न्ही म्हज्या उजव्याक आनी दाव्याक तुमी येजे म्हणून. हांव एक काल्स पियोवची आसा. ती पियेना जाल्यार जायना. म्हाका पियोंकूच आसा. तुमी ती पियोंक आसा. तुमी उजव्याक आनी दाव्याक रावाजी जाल्यार बेश्टे जेसीबी घालून तुका वयर वडिनात. आनी त्या जाल्यार ते कितें म्हणटात? काल्स पियेजी म्हणटाना तुमी पियेतात गे म्हणटाना कितें म्हणटात? ते म्हणाले ते म्हणटात आमी सकताव. आमी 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 आतां हांगा हाडली सकाळ नावंगी. तुवें 1 ग्लास वडल्यार हांव 2 ग्लास वडटा म्हणटा न्ही गे. कालशें आतां वायन घालना दिल्यार कोण पियेना? हांव पियेना गे. हांगाची ल्हान भुरगीं वरें आतां एक बाटली सुकोवंक आसात. हे भुरगीं वरें सांगू तुवें 1 पिल्यार हांव 2 पियेता म्हणून. हांगा शिशी तशेंच जेजू कालशें वायन वतून दिता आनी तो वायन पियोंक आमी रेडी आसा म्हणटात ते. पूण कसलो वायन कसली काल्स मोगाळ भाबण तेणें पियोंक आसली. कसली काल्स पियेना जाल्यार जायना. ती पियेचीच. मातेवाचो वांजेला वस्वर 20 आनी 6 वळ 40 आनी 2 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 42. कसली काल्स ताणें पियोंक आसली तो म्हणटा पळया. परत्यान दुसरे पावटी तो पाटी गेलो आनी मागणे करी लागलो. म्हज्या बापा हे संकश्ट हांवें भोगल्या खरीत. कितें आसा त्या कालशींत? संकश्ट आसात वायन ना. तांतू कुरीस आसा मरण आसा रगत आसा मार आसा खिळे आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. संकश्टांत भरोन आसा ती काल्स. वायनांची काल्स न्ही. जेजूक मोगाळ भावा भयण्यानो कुरीस आसा मरण आसा घाय आसा खिळे आसात पूण पयलेंच कळीत आसा गी ना. ताका पुरा पयलेंच कळीत आसा. आमी मरतना कशें मरता? पट्टा हार्ट अटॅक जाता आमी मरता. आमकां कांय कळीत ना. या एक्सिडेंट जाल्यार आमी पट्टा मेल्या. पूण जेजूक तशें न्ही. ताका सगळें कळीत आसा. आपणाचें मरण कशें कितें भोगूंक आसा कितें जावंक आसा तें सगळें ताका कळीत आसा. देखून ती कश्टांची काल्स वळवळ्यांची काल्स दुखीची काल्स तुमकां पियोंक जाता गी म्हणटना ते कितें म्हणटात? आमी पळया जुवांवचो वांजेला वस्वर 19 वळी 1 तावन 5 ऐकूया. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 1 to 5. आनी कितें कितें त्या काल्शींत आसा पळया. ती काल्स कशी भरला पळया. कितें आसा पळया तांतू. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी ताका जेरबांदांनी मारूंक लायलो. कितें मारूंक लायलो? जेरबांदांनी.
तुम्ही मार केल्यात की करना म्हणी आता देवाचे उदर ऐकूंक आयल्या वय मग आमी पुरा आयल्यांक पुरा दोन मार जरबंदांनी घालता म्हणल्यार तयार आसात गी आता न्हीद पुरा सुटोंक आसा आमची जेम पुरा आमकां सुटोंक आसा आमची आळसाय पुरा वसोंक आसा दोन कोडद्यांचे मार दोन जरबंदाचे मार न्ही जाय की तूं सोम्यांची काल्स पियेताय गी या सोम्यांच्या कुडींत जेवणांत तूं भागीदार आसाय गी वय म्हणून दोन आमकां जरबंदाचे मार दिल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो कशें जायत तुका आनी म्हाका या कालशीचो या जरबंदाच्या माराचो उगडास कर या कश्टांचो उगडास कर या खुर्साचो उगडास कर या खिळ्यांचो उगडास कर बरें दुबयतान वायन हाडलो कालशी ते वतलो आनी हाका सूर घालून कुंभार केलो तो न्ही उगडास न्ही वो आजिलो आंबूस आसलो आजिलो पातळ आसलो आजिलो दाट आसलो न्ही तो उगडास न्ही या जरबंदाच्या माराचो उगडास कर आनी कितें आसा त्या कालशींत बरोवन आसा शिपायाने कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार घालो निंगी आमच्या माथ्यार खंय म्हणी हो मुकुट इल्लो सर 2 मिनट धरून घे बाबा 2 मिनट धरून घे बहिणी म्हळ्यार आतां कशें जायत आमकां मारचें नाका खाली मुकुट दवरल्यार पुरो माथ्यार कांटे तोपतात गी तोपानान ते खाली दवरल्यार पुरो आतां न्हीद पुरा धांवता जेम पुरा धांवता जस्ट मुकुट हाडटा म्हणल्यार पुरो दवरूं सोय नाका अळे एक जेजू जेजू विशयान दितलो जेजू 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 म्हणटाय न्ही गे 2 मिनटां ओ तितकेशें दवरी बाबा दवरी बाये म्हणल्यार कशी न्हीद धांवत आतां तुमी निजाय की सोम्यांचे पाटलावदार गी निजाय की त्या कालशीं ते तुमी पिवंक आशेतात गी निजाय की तुमी त्या उंडो तुमी खावंक आशेतात गी मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा येवन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणची ही काल्स न्हय आय लव यू जीजस म्हण पाट घाल मेळची तो उंडो न्हय तातूंत कितें कितें आटापून आसा कितें कितें आटापून आसलें आज आमी काल हाज्या पयले फादर आपणे उल्लेख केल्लो संडे क्रिश्चन्स खंयचे क्रिस्तांव आयताराचे क्रिस्तांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू बांगडे दिले बिपा मास दिले दुकरा मास दिले देव बरें करूं हांव गेलो पाट घालून घेवन आनी आजकाल जायते ह्या संवसारांत फोडकिरे शिकवणदार आसात कसले शिकवणदार फोडकिरे शिकवणदार आसात येया जेजूचेर विश्वास दवरा तुमकां विजा येता तुमकां भुरगें जाता तुमचें रीण फारीक जाता तुमचें घरान जातात म्हणटले असले फडकिरे शिकवणदार ह्या संवसारांत कांय उणें नात हांव देवसार दवडयता हांव पिडा गूण करता सोम्याच्या राजांत बरी भलायकी जोड दिता म्हणटल्या शिकवणदारांक कांय उणें ना ह्या संवसारांत पूण निजाय की सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जावचें म्हळ्यार हे मार हे कांटे हे थिंपी हे मोठी हे वळवळे मोगाळ भावा भयणीनो आजो उगडास करा आनी कितें आटापून आसा आनी जांबळे रंगाचो एक दगलो कसलो दगलो आज सकाळीं कारार येताना आमी कारार येवन आसल्या शांती ते युट्यूबार कोणाची शिकोवण ओपन केली आनी युट्यूबार तो ताणें म्हाका दाखयलें अळे आयच्या दिसा पळय ओ ब्रदर जांबळी कलराचो सूट घाल देवाचे उतर दिते आसा म्हणून बरो जांबळी कलराचो सूट घाला आनी टाय घाला ताणें शांतीन म्हाका दाखयलें पळय म्हणून हांवें पळयलें हांवें आतां म्हाका चिंता जांबळी कलराचो सूट मात्र आसा मुकुट आसा कांट्यांचो तो खंय गेला आज सूट जायते घालतात टाय जायते घालतात मुकुट खंय गेला जरबनाचे मार खंय गेला तिपी खंय गेला मुठी खंय गेला किळे खंय गेला तुमचे आज कोणाक तुम्ही नाटक दाखयता सूट बुटाची सुवार्ता प्रगट करून घेवन देवा की नाका मोगाळ भावा भयण्यानो सोमी जेजू सूट बुटाची काल्स पियोंक ना सोमी जेजू टाय घालून भोवंक ना ताजे लेगी आसलो एकच वस्त्राचो कुडको काल एक वस्त्राचो कुडको आज आमची काबाटां भरून आसात वस्त्रांत ताजे लेगी आसलो एकच वस्त्राचो कुडको आज उगडास करा म्हणटा सोम्या देवाचें उतार ह्या कालशींत ह्या सोम्याच्या जेवणांत ह्या उंड्यांत ह्या रक्तांत भागीदार जाया म्हणटा देवाचें उतर पूण आमी क्रिस्तांवां न्हिदोवन गेल्या आमकां बरें जेवल्या कुडले बरी न्हीद येता न्ही गे न्हीद बरी धांवता आमची एक कांटो एक खिळो एक थिंपी एक मूठ एक जरबंदाचो मार तुका आनी म्हाका पडल्यार आमची पुरा वेता आलसाय हें आसा सोम्याच्या जेवणांत लिपोवन हें आसा सोम्याच्या कालशींत भागीदार जावन आज सूटबुटका सरकार कशें आसा पळय सूटबुटका सुवार्ताय जाला जांबळी कलराचे सूट घालतात फाल्यां आनी कांय दुसरो कलराचो आसूंक पुरो मुकुट ना कांटे नात
येय दवरा हांवें म्हणचे येय दवरा कित्याक खांद्यार कुरीस घेवन घुंवतात मागीर मारून घेयनात कित्याक तुमकांच तुमी ह्या कित्याक सूट मात घालता तो मुकूट कित्याक ना तो कित्याक सोडलो आनी कितें कितें आसा त्या कालशींत उपरांत तवळ तवळ ताजे सरशीन येवन नमान देवांचे राया म्हणून ताका ते थापडां मारतले कितें मारतले आमकां हांगा बसले कितें कितें आंग लागला जायना न्ही एकल्याचें शिंपून दुकरां मरे पळयता न्ही आमी कितें सारकें बसूंक जायना गो तुका सारकें बसूंक जायना रे आमकां तिके आंग लागल्यार जायना ती न्हांवना तिची साडी सारकी ना तिच्या नाकांत देंवता आज तुका आनी म्हाका कळाची सुम्याची काल संबळा कितें म्हणून नाटक ना हांगा आलतारीर खरेंच ताची काल्स कितें म्हण कळाचे म्हाका भावा भयण्यानो ताका थापडां मारली एका पुरा तूं तयार आसाय गी ही सोम्यांचें जेवण ही सोम्यांची काल्स हे सोम्यांचो उंडो ताका थापडां मारली आनी कितें केलें पिलात परत्यान भायर येवन जुदेवांक म्हणालो पळया ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हूण तो ताका 4 जगभरांचे मार मार सोडच्यार आसलो वय मू कित्याक ताचे ते कसलोच गुन्यांव मेळना आमी जल्मांतावन आयकोन आसा वय मू जेजू क्रिस्ता ते कसलेच पाताक ना गुन्यांव ना तो चुकीदार न्ही पूण ह्या जाकांनी शास्त्रांनी फारिजेवांनी ताका गुन्यांवकार केलो गुन्यांव ना या मातेवाचो वांजेला वसवर 20 आनी 6 वोळ 60 आनी 6 तावन 7 आनी 8 आमी आयकोवया मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 66 to 68 आमी आयकोवया थंय कितें म्हणटात ताणी जाप दिली ताका मरण फावो पिलात कितें म्हणटा ताका जर्मनाचे 2 मार मारन सोडया ताचे थंय कांयच गुन्यांव ना म्हणटाना लोक कितें म्हणटा ताका कितें दिजे ताका मरण दिजे ताका मरण फावो सोडी नाकात ताका आनी तितलेंच न्ही उपरांत कितें आसा उपरांत ताच्या तोंडार ताणें थिंपी उडयली तोंडार कितें उडयलें थिंपी उडयली आज आमी कितले मेकअप करून बसल्या पळय हांगा आज आमी कितले सोपता पळया पूण ताच्या तोंडार ताणें थिंपी उडोवन घेतली आपणाक ताणें विकृत केलो विखार केलो आमकां कोणें थिंपी उडयल्यार कशें जायते फादर जेरी वस्तेरी तरी बरो एक दाखलो दिता मदर तेरेजाचो आयकला मू बाबा या दुबळ्या भावा खातीर दुबळ्या भयणी खातीर कांय म्हणी दी म्हणटाना एकल्यान कितें केलें तूं म्हण कितें केलें ते दाडा तिणें कितें केलें बाबा हे म्हाका आसूं दी त्या दुबळ्या खातीर गरजे वंता कितें दी आनी एक हात दिलो वय मू आमी जाल्यार कितें करताले तुज्या तोंडान मात्र ती आसची की पाद्रा बरो न्ही आमकां दाखलो दिता वय मू ताच्या तोंडार कितें उडयलें थिंपी उडयली आनी ताका मुठी मारल्यो मुक्का मार म्हणटा मुठी मारल्यो आनी हेरांनी ताच्या तोंडार थापडां मार म्हणले सोम्यांचें जेवण म्हणल्यार आजो उगडास करा ताका थिंपी उडयली ताका थापडां मारली ताका मुठी मारले आजो उगडास करा वो उगडास येताना मोगाळ भावा भयण्यानो संसार तुजे भितर आसचो ना ह्या संसाराची आशा तुजे भितर आसची ना हें रिगोंक दिवचें ना सोमी ताजे किळे ताजे मुठी ताजे थपडां ताजे मार ताजी निंदा ताजो अपमान तुज्या दोळ्या मुखार आसतना संसार तुजे भितर म्हजे भितर आसचो ना आतां परत्यान फाटी वचून आनी एक फावटी आमी आयकोवया मातेवाचो वांजेला वचोर 20 आनी 6 40 आनी 2 वळ परत्यान आमी आयकोवया कसले संकश्ट कसलें आठापण आसा त्या कालशींत मोगाळ भावा भयण्यानो मॅथ्यू 26 वर्स 42 परत्यान आमी आयकोवया परत्यान दुसरे पावटी तो पाटी गेलो आनी मागणे करी लागलो म्हज्या बापा हे संकश्ट हांवें भोगल्या खरीत ते निवारूंक साध्य ना जाल्यार कितें निवारूंक साध्य ना ते संकश्ट ती थिंपी ते मार ती लज अपमान निंदा भोगल्या शिवाय निवारूंक जायना खंय कितें निवारूंक जायना तुज्या आनी म्हजें पाताक निवारूंक जायना सकाळी बाबा विजयान सांगलें तुमी आयकलें वय मू आमकां सुटका दितलो गुलामपणांतलो भायर काडटलो एकलोच आनी कोण तो ना जाल्यार ते निवारूंक जायना सकाळी फादर जेरीने आमकां ते उतार खाण दिला वय मू ह्या संवसारांतले ह्या जागा दिसपडतें बलिदान हर एक दीस भेटयल्यार पाताक काडची सकत तूं ना हे पाताक निवारूंक जायना ती काल्स सोम्यान पियेल्ल्या खरीत
हे पाताक काडूंक जायना, हे निवारूंक जायना. आज मोगाळ बाबा स्वामी जेजू क्रिस्त ती काल्स पियेल्ल्या वरवीं आज आमी हांगा इतलीं जाणां बसून आसा. नाजाल्यार आमी हांगा बसून आसूंक योग्य न्हय. आमी खंयसरी आसताल्ले. त्या संकश्टान, त्या कालसीन, त्या मरणान तुका म्हाका आज समाधानान बसून जिवंक ह्या संवसारान फावो केला. ओडोली तुमी आयकलां जुवांवचो वांजेला वस्वर 1:20-9. जॉन चॅप्टर 1:29 कितें म्हणटा? दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळेवन जुवावन मुळे पळया देवाची शेळी, संसाराची पाप काडटा ती. कोणाची शेळी? आणि त्या शेळयेचें काम कितें? आज आमी आयकलां ऐमनातलेली शेळी वैमू. पत्का विणे आसलेली शेळी. ताणें मात्र तुज्या म्हज्या पाताक निवारूंक जाता, काडूंक जाता, आनी काडला मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी म्हणलें न्ही म्हणून जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून. देखून ताणें तुका आनी म्हाका सोडोवची गरज. आनी कशें सोडयलें तुमी सगळीं जाणात वैमू? सगळीं जाणात वैमू? जिविताचो रूख म्हणल्यार कोण? जेजून हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां जिविताचो रूख म्हळ्यार सर्गीचो बाप. आतां ह्या जिविताच्या रुखार उमकळलेलें फळ म्हणल्यार कोण? तो जेजू. जिविताचो रूख म्हळ्यार बाप, आनी त्या रुखार उमकळलेलें फळ जावन आसा मोगाळ भावा भयणेनो जेजू. देखून आदामकांनी येवेन पाता केल्ल्या उपरांत सरस्वरा देवान त्या येदेनांतल्या बागांतल्या तांकां कितें केलें? भायर घालें. जिविताच्या रुखाचें फळ ती काडटी, त्या खातीत म्हणून मोगाळ भावबडिनो तांकां तें भाग जेजूक वळखोवचें, जेजून सोडोवचें तांकां तें फावो जावंक ना. पूण तुका आनी म्हाका आमी भागी त्या जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक, पळोवंक, आयकूंक, भोगूंक तुका आनी म्हाका फावो केला. आमकां भायर घालूं ना. आमी जिवितांत आसा, आमी भितर आसा. कित्याक त्या बांदपासांतल्या त्या गुलामपणांतल्या जिजून तुका आनी म्हाका सोडून भायर हाडलां. तें बलिदान ताणें दिलां, तो त्याग ताणें केला, तो सॅक्रिफीस ताणें केला. देखून इतलें पुराटापण आसा ह्या कालशेंत. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20:7 ओळ 20:7-30 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 27:27-31 कितें म्हणटा? आनी कितें आसा पळया. तवळ अधिपतीच्या शिपायांनी जेजूक राजांगणांत व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो सगळो पंगड एकठांय केलो. सगळो पंगडा एकठांय केलो. ताचे आंग वस्तूर तांणी काडले आनी ताचेर एक रक्तांबर शेलो घालो. कितें केलें? आंग वस्तूर कितें केलें? काडलें. लज, अपमान, निंदा. तुमी जाणात की मोगाळ भावा भयण्यानो जेजू क्रिस्ताक आमी आतां कुर्सार उमकळयलो आमकां दाखयतना ताचे आंगार एक तुवालो आसा वैमू. तुवालो आसा वैमू. कांय नातलें, ताका कंप्लीट विणगो केलो, तुवालो नातलो. जाणें तें पिक्चर बरयलें, काडलें पळया. ताणें जेजूक मान दिवच्या खातीर तो तुवालो घालो, तितलेंच. ताका कंप्लीट संपूर्ण विणगो केल्लो ताका. ताचे वस्तूर पुरो वण काडलें. वस्ते तरेन तुमी फादर जेरी ह्या विशयान सांगता, तुमी आयकलां वैमू. कशें ताका विणगो केलो, अपमान केलो, कशें ताची निंदा केली, कशें ताका घाय जालें, खुरीस ह्या विशयान पुरो आमकां आयकूंक मेळटा वस्ते तरेन. काही वस्तूर नातलें, कोणें तें पिंतूर केलें, त्या पिंतूर करतल्यान सोम्यांक मान दिवच्या खातीर तो कुडको ताणें आंगार घालो, तितलोच. पुरो वण काडलें ताचें. कित्याक तुका आनी म्हाका धमचे खातीर, तुका आनी म्हाका आज मान मर्यादेन आमी चलच्या खातीर, जिवच्या खातीर ताका विणगो केलो. मात्र न्हय, आनी कितें केलें? आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या मस्तकार दवरलो. हांवें ओडोल सांगलें न्ही की ताका मार घाले खंय. पयले कांड्याचो मुकुट दवरिलो, ताच्या उपरांत ताका मार घाले. आमकां खाली मुकुट दवरल्यार पुरो मार घालची गरज आसा गी? ही काल्स ताणें पिवंक आसली मोगाळ भावा भयण्यानो. मुकुट, खिळे, रगत, ताणे, वळवळे, अपमान, निंदा, थिंपी, मुठी, मार, दगदणी. आज सोम्यांचें जेवण म्हळ्यार हें तुवें आनी उगडास करूंक आसा. कशें ताणें आपणाक मोडलो आनी कशें ताणें रक्ताची झर न्हय बरी वाळयली, हें तुवें आनी उगडास करूंक आसा. वो उगडास करतना संवसार आमचे भितर उरूंक शकना. आनी 31 पर्यंत. आनी ताच्या उजव्या हातांत
चिव्याची बेतकाठी दिली चिव्याची बेतकाठी दिली आणि ताच्या मुखल्यान दिंबियांनी पडून ताची खेळ कुळा कर ते म्हणूंक लागले. कितें केली? ताची खेळ कुळा केली, ताची निंदा केली, ताका अपमान केलो. देखून मोगाळ भावभणीनो जुवावनांनी जाकोबान कितें म्हणलें? आमी ती काल्स पिवंक तयार आसा म्हणलें. पूण ते दाळा तांकां समजूंक ना ती काल्स कसली म्हणून. पूण जेजू क्रिस्ताच्या मरणाच्या उपरांत तांकां समजलें की समजोना ती कसली काल्स सोमी पियेलो म्हण समजलें की समजोना समजलें. उपरांत ते सोम्याच्या वाटेर जियेले, सोम्याच्या पवित्रात्म्यान ते भरले. पवित्रात्म्यान भरल्या उपरांत कशें सोमी पियेला तिच काल्स ते पियेले. कसो सोमी त्या जेवणांत भागीदार जाल्लो ते शिशी त्याच जेवणांत भागीदार उपरांत जाले. पयले जावनात. पयलो संसार तांचे भितर आसलो जावना. उपरांत संपूर्ण ते जेजूक समर्पित जाताना जातेर ते जाले. उपरांतले एक एकल्यांचे मरण पळया. कशें ताणें सोम्यांचें जेवण जेवले, त्या कालशींतलें पियेलें, एक एकल्याचें मरण कशें जालें पळया. स्टेपना विशयान तुमी जाणात मू? स्टेपना विशयान जाणात मू? सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जाल्लो स्टेपन, ताच्या कालशींतलें पियेल्लो स्टेपन, ताजो उंडो केल्लो स्टेपन, ताचें मरण पळया, दगदणी पळया, वळवळे पळया. धर्मदाची कृत्यां अवस्वर 7:50 आणि 4:50 आणि 9 पर्यंत आमी आयकुया. पळया. हे ऐकून नितीसभेच्या सांद्याच्या काळजांनी राग शिजलो. कितें शिजलो? खंय शिजलो तांच्या? रान्नींत न्ही, काळजांत रांदोण जाला. आनी कोण? याजक, फारिजेव, शास्त्री हे पूर आसले. कित्याक राज शिजलो म्हणल्यार तुमी जाणात. स्टेपान कितें करतलो? जेजूक सुवार्ता प्रगट करूंक ताणें सुरू केली वय मू. खंय तावन ताणें सुरू केल्ली? अब्रामाची चरित्रां सांगली, मोइजेची चरित्रां सांगली, उपरांत दावीद रायाची चरित्रां सांगली, उपरांत सामेल प्रवादीची चरित्रां सांगली. ही पुरा चरित्रां सांगून आयल्या उपरांत निमाणे जेजू क्रिस्ताची चरित्रां सुरू केली. कोणाची? जेजू क्रिस्ताची चरित्रां सुरू करूंक की ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमी सत मानू ना. तुम्ही त्या जिविताच्या झरीक, जिविताच्या लांकडाक उजो लायलो, जिविताच्या कर्ताक जिवेशी मारलो म्हणटाना तांची काळजां कितें जाली? रागांत शिजोन आयली. रागान शिजली. सोम्या विशयांत आयकूंक तांकां जावना. बाकी पुरांची चरित्रां तांणी आयकली. सोम्याची चरित्रां सुरू करूंक की तांची काळजां शिजली. आनी कितें करतात मागीर? आनी ताचेर तांणी दांत खिरलिले. पूण स्तेपान पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवल देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. पूण तांकां दिसता की तांकां तें आयकूंक जाता की ना? एक देवाचो मनीस संवसारांत एकसोच कोणी ताच्या सांगाता नात. तुमी पळया, बिडी ओडतेल्या सांगाता बिडी ओडतेले मेळटात की मेळनात? सिगरेट ओडतेले सांगाता सिगरेट ओडतेले मेळटात. आमाल पिवणे पियेतले सांगाता आमाल पिवणे पियेतले मेळटात. निजायकी सांगता, आतां आमच्या बरी आसले हे पुरा सोडूरले. खंय तुमी हे फंक्शन गेला कोणी उलयतलो वरेक ना, एकल्यानंत बसाची. म्हाका तो अनुभव जाला. ना बिडी ओडतलो लागीं ना, ना सिगरेट ओडतलो येना, ना आनी साडये खबरो करतलो येना, ना दूर हांव उलयतलो ना, एकल्यानूच बसाची. देवा सांगाता आसल्या सांगाता कोणी मेळना मोगाळ भावा भयणानो. सोम्या सांगाता एक जाल्लो ता पवित्रात्म्यान भरलो स्तेपान ताजे सांगाता कोणी ना. तो एकलोच आनी एकलोच सर्ग पळयते आसा. संवसारांत तो ना. देखून संवसारांतले सांगाती ताका नात. आनी सर्ग म्हणटाना, देव म्हणटाना, जेजू म्हणटाना, पवित्रात्मा म्हणटाना कशें ते खुबळटात पळया संवसारी लोक. कशें ते उसांबळ जातात पळया. मुखार ऐका, कशें उसांबळ जातात पळया संवसारी लोक. पूण सभेच्या सांद्यांनी वडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले कान धांपले पळया. तांकां संवसारी लोकांक देवाच्या मनशाचे कश्ट वळवळे कळीत जायनात. कान धांपले, बोबो घाले आनी कितें केलें? उपरांत सकडी ताच्या आंगार पडले. सकडी एका वयर एक आंगार पडलो. हांगा 150 लोक आसूंक पुरो, थंय तशें न्हय, हजारांनी लोक आसूंक पुरो, सगळे ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर वोडून व्हेलो. मात्र न्हय, कशें एका पेट्याक वोडून व्हरतात त्या प्रमाणे ताका पेट्या बरी रस्त्यार घालून वोडून व्हेलो आनी थंय फातरायलो. कितें केलें?
एकच पटी तलवारींत गोमटो कातरल्यार कांय फरक पडना मोगाल भाव भयणीनो, पूण एक एक मनशान एक एक फतर मारतना फरक पडटा की पडना. तुजो हात ना, तुजो दोळो ना, तुजो पांय ना, तुजो विश्व ना, असली गत असलें मरण. सोम्यांच्या कालशींतल्यान पियेल्ल्याक सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जाल्ल्या कसलें मरण पाव जालें. आज आमी तयार आसांगी एका पुराकी, तर आमी ह्या सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार आसावन आमी धैर्यान हाडदें बडोवन आमी सांगेत मोगाळ भावा भयण्यांनो. सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जाल्ल्यांक असलें पुरा बगूंक मेळ्ळें. आनी उपरांत तो कितें म्हणटा जाल्यार पळया, एक सोम्यांचो मनीस कसो पळया, ताजी एक चाल पळया कशी. साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां सावल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयां सरशी दवरली. म्हणजे ताज्या रक्ताक आमी जबाबदार नाही, ताजो जीव काडूंक आमी जबाबदार नाही. कोणाच्या पांयां तळ्या दवरलें पळया तोच जबाबदार म्हणून त्या सावलूक ताच्या मरणाचो आनी रक्ताचो जबाबदार करतात. आदल्या काळार ते सिस्टम, कोणा वरवीं तो जीव गेलो ते वस्तू व्हरून ताच्या पांयां तळ्या दवरूचें. आनी उपरांत तो कितें म्हणटा, आपणाक ते फातरायतना, आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो, तो अशें मागतलो, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. आज सोम्यांचें जेवण म्हणल्यार कितें मोगाळ बाबडीनो, न्हय सुटबुटका सरकार दगधणी बगूंक तयार जाया, कश्ट बगूंक तयार जाया, निंदा आनी वळवळ्यांक रेडी रावा. हें सोम्यांचें जेवण, हें खरेंच सोम्यांचें जेवण. निजायकी सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जाल्ल्या त्या लोकांक कसले कश्ट मेळ्ळे की सूट मेळ्ळो की पळया. मागीर तातूंच मुखार ओळ 8 अवस्वर 8 एक वळ वाच, 8 एक वळ वाच. आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलात आसली. त्या दिसातावन जेरुसलेमांतले पवित्र सभेचेर कठीण दगदणी सुरू जाली. कितें सुरू जालें? दगदणी सुरू जाले, कश्ट सुरू जाले, वळवळे सुरू जाले सोम्यांच्या कालशींत ह्या सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जाल्ल्या लोकांक. आमी कितें करता, इल्लीशी तकली दूख आसल्यार पुरो आमची, सोम्या खंय आसाय म्हजी तकली दूख बरी कर. इल्लेशें पेंगार दुखल्यार सोम्या खंय आसाय, पेंगार दुखता, हांव तुजी सेवा करता, खबर ना की तुका. कांय जावंक ना आमकां, त्याच घडये सोम्या खंय आसाय. या कोणी ते ब्रदर येयला तो बरो करता, वय कितले मैलां जाल्यार व्हडना कारां करून येतात. कित्याक ती पिडा वसाची, आत वयर वसाची, पेंकाड सारकें जायची. पूण दगदणी बगोवंक, इल्लेशे कश्ट बगोवंक तुमकां सांगल्यार बेजार जावंक पुरो. पूण सत मोगाळ भावबडीनो, म्हाका सत सांगूंक भिरांत ना. हांगा फादर जेरी आत्मीक वडील जावन आमकां देवाचें उतर दिता. वय मू आमचे चुकी सारकें करूंक अधिकार आसा की ना तांकां. पूण कितले जाणां भाव भयणी तुमी एक चूक दाखोवन दिताना, चुकी प्रमाणे नीत करतना तुमी सोडून गेल्यार तुमची सगळीं कुटुंबां सोडून गेलीं. तुमकां एक चूर दगदणी सोसूंक नाका, दूख सोसूंक नाका. आमी सगळें सोडटा, आमची भाव भयणी सोडटा, आमचें कुटाम लेगून देवातावन पयस जाता. आमकां कश्ट सोसूंक नाका. पाद्र्याबांनी कितें म्हणा, जे तुजेर आशिर्वाद आसा, तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आसा, तुज्या वावराचेर आशिर्वाद आसा, तुजे बिजनेस चडटा म्हळ्यार हांगा कितलो लोक येतलो पळया. पळय फादर जेरी आशिर्वाद दिता खंय, बेसांवान दिता खंय, पूण चुकी दाखोवन दिताना, नीत करताना, सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जावचे कशें म्हण दाखयताना आमी कुटुंबा समेत आमी वेतांव पाट घालन. कित्याक आमकां दगदणी नाका, आमकां निंदा नाका, आमकां सारकें जावंक नाका. हें सोम्यांचें जेवण. कश्ट बगूंक, दगदणी बगूंक तयार जाल्यार तूं आसाय सोम्यांच्या जेवणांत. ती काळच कश्टांची, तो उंडो कश्टांचो मोगाळ भावा भयण्यांनो. आज आमी चिंतया, असल्या जेवणांत तूं आनी हांव भागीदार आसांगी. कोणेय आमकां कश्ट दितना, कोणेय आमची निंदा करतना, कोणेय आमकां अनकणें करतना आमी सोसून घेवंक कितलें तयार आसा. कितले आमी तयार आसा. आज सुवार्ता जायती आसा, जायते कडेन सुवार्ता आसा. येया, बरें जाया, प्रॉस्पेरिटी, आशिर्वाद पडटा. आमी आमचे पवित्र बायबल आमच्या लागीं आसात. कसले लायनी आमी अंडरलायन केल्यात, कसले उतरां आमी अंडरलायन केल्यात. देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालतलो. तुज्या उजव्याक 10,000, दाव्याक 1,000 पडल्यार तूं मदेकात शिदा वयतलो. ती आमी कुडले अंडरलायन केला. बाकी पुरा वचोन दीत, हांव मदेकांतल्यान वयता. ते पुरे आमी अंडरलायन केला. पूण जेन्ना कश्ट, दगदणी, शिराप हे आसा तो खंय आमी अंडरलायन केला. तो आमकां न्ही, शेजारच्याक, तो म्हाका न्ही, ते आमी अंडरलायन करिना. दगदणी आमकां नाका, कश्ट आमकां नाका, वळवळे आमकां नाका.
तांदूंचा वस्वर 9 वळी 1 आनी 2 आमी आयकुया. थंयसर कितें म्हणटा? इतल्यार साल सोमियाच्या शिसावयर क्रोधान फसफसून तांकां जिवेशी मारची बेस्टावणी घाल नासलो. कसो भरलो सोम्याच्या शिसांचेर? मोगान न्ही, आय लव यू म्हणून येवन, आय लव यू म्हणून क्रोधान भरोन. मोगाळ भावा भयणीनो, क्रोध म्हळ्यार एका रितीचो तुमी जाणात मू, ताका नाश करया, ताका लागाड करया. ब्रदर विक्रमान गेले त्या हप्त्यान सांगिल्लें न्ही की गडगड्याचे पूत म्हणून, वसा काडया बडया दवरया म्हणून. क्रोधान भरोन तो श्रेष्ठ याजका सरशी गेलो. याजका सरशीन गेलो आणि हे नवे वाटेचे पाटलावदार नव्या वाट्याच्या सोम्याच्या वाट्याच्या पाटलावदारांक जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटी जाल्यार कोणी आपणाक मेळटी जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामस्क शहराच्या सिनागोगांक अधिकार पत्रा दिजे म्हणून मागी लागलो. पयल्याच्या काळार जावं दी, आतांच्या काळार जावं दी, सोम्यांची पाटलावदारां कोण आसात पळय तांकां सूख आसा गी ना. दगदणी निंदा विरोध ह्या संवसारांत आसा. पूण आमी भिवची गरज बिलकूल ना. कोणेय एक तुजो म्हजो केस पर्यंत हालोवंक जावचो ना. कित्याक ताच्या भक्तांक सरस्परात देवान सांगलेलीं उतरां बायबलांत तुमी मसलांत आयकलांत वय मू. पूर्ण सरस्पर एका बळवंत विरा सारको म्हजे सवे आसा, देखून म्हजे दुस्मान आदलोवन पडटले, ते म्हजेर जैत व्हरचे नात, ते लजेन भरतले, कित्याक ते सुपळ जावचे नात. तांची सासणीक लज कैदींचो विसरोन विचिना म्हणटा सरस्पर देव ताच्या भक्तांक. आमी भिवची गरज ना, आमी कावजेंची गरज ना. मोगाळ भावा भयणानो, पळया मागीर पाटयो मातेवाचो वांजेला वस्वर 10 वळ 20 आनी 9 तावन 30 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 29 to 31 कितें म्हणटा? जिजून एक उतार सांगलां पळया. गिरबुज्यो पैशाक 2 विकतात न्हय, गिरबुज्यो पैशाक 2 विकतात न्हय, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे कबलात विणे भुंय पडना. बापाची कबलात नासतना ती गिरबुंची भुंय पडना जाल्यार तूं देवाचो भुरगो, देवाचें भुरगें, ताची कबलात नासतना तूं तितल्या सलिसार फोंडाक वेताय गी, भुंयक पडताय गी. चिंता एक गिरबुजी तो पडोवंक दिना काय, तुका देवाच्या भुरग्याक तो पडोवंक दितलो गी तितल्या सलिसार, तितल्या इजी तुका पडोवंक दितलो गी. आज फादर जेरीन जेजू विशयान सांगलें न्ही गी, म्हजो वेळ भरती जाला पूण म्हजें योजन आसा. आयकलां मग तुमी उडवलं त्या विशयांत? एक पटी आयकुया परतून. आयच्या वाचपांतली 1 वळ वाच, 13 वाच, मागीर पाटी यो. जॉन 13 वर्स 1 1 वळ आमी आयकुया. पास्क परबे आदी जेजू संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागी पावली म्हूण जाणा आसलो. संसार सांडून बापा सरशी वेची वेळ घडी पावली म्हूण जाणा आसलो. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, ताजें योजन भरती जाल्ल्या शिवाय ताका वसोवंक योजन आसा बापान दिल्लें तें पूर्ण जावंक आसा. वेळ भरती जाला वय, ते वेळ भरती जाताना योजन पूर्ण जायचें की नाका? योजन पूर्ण जायची. तुका आनी म्हाका एक योजन दिलां, तें योजन पूर्ण जायनासतना कोणेय तुका आनी म्हाका हात लावंक जायना. कोणेय तुका आनी म्हाका हात लावंक जायना. कितलो विरोध करून दीत, दुस्मान करून दीत, निंदाकमान करून दीत, कोणेय तुका आनी म्हाका हात लावंक जायना. बापाची कबलत नासतना कोणेय हात लावंक तुका आनी म्हाका जायना. एक गिरबुजी वरेक जर निर्पडना खंय, तर देवाचें भुरगो तितल्या सलिसार आमी फोंडाक पडची न्हय. देखून आमी म्हणटा, बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. आमी भिवची गरज ना. मुखार तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सकट मेसून दवरल्यात. कितल्या जाणांनी म्हाका सांगलें, ब्रदर तुमचे केस फाटल्यान वेते आसात म्हणून. ताका हांवें सांगचें कांय भिये नाका, म्हजे जेजून मेजून दवरल्यात ते. कोण मेजता? म्हाका खंत ना. खंत कोणाक? ताका दिल्ले ताणें तो मेजता. ताका कळीत आसा पडुल्लो. तुका आनी आमी आमच्या मर्जेन आयल्या आमगी. ताणें धाडिल्लें, आमकां सांबाळची जबाबदारी कोणाची? ताची. तुजे केस जावं, तुजे दांत जावं, तुजे हात पांय जावं, ताणें सांबाळीची. हांवें तशेंच म्हणजे सोम्या तुका तुवें म्हाका धाडला, देखून म्हाका तुवें सांबाळीची म्हणून. ताका कळीत आसा.
ताजे इच्छे बगार ताणे हुकूम दिनासतना कोणेय म्हजो केस बुटून काडच्या बरी ना पडून मेळता जाल्यार ताका कळीत आसा एक येद असो केस पडटना ताका कळीत आसतना येद दवळो दुस्मान येवन तुका धाड घालतना कळीत नाय ताका कळीत आसा कोणेय तुजो फक्का नाश करूंक जायना आनी देखून तुम्ही बिये नाकात तुम्ही बिये नाकात जायत्या गिरबुज्या प्रास जायत्या गिरबुज्या प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुम्ही कितल्याकी चड मोलाचे तुम्ही कितल्या कडेन तुम्ही सांगला पाड्या प्रास मनीस मोलाचो न्ही गी गाडवा प्रास मनीस मोलाचो न्ही गी गिरबुज्या प्रास मनीस मोलाचो न्ही गी सगळ्या प्रास मनीस कोण कितें जावन आसा कित्याक आमी कोणाच्या सारक्याची देवाच्या सारक्याची देखून मुखार आमी आयकुया सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जाल्ले शीश कशे ते कालचिंतले मागीर पियेतात पावलूक कसली गत आयली पावलूचे की पयले आनेकल्याचे आमी आयकुया दमदाची कृत्य अवस्वर 12 ओळी 1 आनी 12 1 ते 5 आमी आयकुया Acts chapter 12 verse 1 to मुखार वाच त्या वेळार ते हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दगदूंक सुरू केले पळया पवित्र सभेच्या थोड्या सांदांक क्रिस्तांवांच्या पाटलावदारांक परत्यान तांणी दगदूंक सुरू केलें जुआंवच्या भावाचे जाकोबाचे ताणे शीस कापयले कितें केलें ओ जुआंव जाकोब कोण म्हण तुमकां उडास आसा गे आतां कोण जेबेदेवाचे पूत तांची आवय पळया सोम्या लेगीत घेवन गेली सोम्या म्हजी एक आशा आसा विनंती आसा म्हज्या एकल्या पुताक तुज्या दाव्याक आनी एकल्या पुताक तुज्या उजव्याक म्हणले वय मू ते जाल्यार कालच पियेतात गी म्हणटना वय आबा आमी पियेता म्हणटले वय मू हांगा कितें जालें जाकोबाचे कट कट उडोली पाद्र्या सांगला बकरे दुकोर खावन हांगाच बसोंक उडास आसा वसोंक आसा की ना तुमचे कामार बांदा ना तुमकां परतून उगडास मागीर फाटी येवन आयकुया ती एक वेळ परत्यान आयकुया निर्गमनाचो अवस्वर 12-11 वेळ परत्यान एपडी आयकुया कमर बांदा वेगी वेगी खाया पाल्या म्हण फ्रिजान दवरी नाकात म्हणटा आयका 12 Exodus chapter 12 verse 11 आयका हे परी तुम्ही ते खाऊंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा पायांक वाणो घाला आणि हातांत एक दांडो घेया वेगी वेगी ते खाया आज ती आयरी बाई येऊ ना ती एक दीस म्हाका म्हणटाली ब्रदर म्हज्या दुवेक कॉलेजीक वचूंक वेळ मेळना देखून चापाती घेवन वाटेरच गावन येता म्हणून वेळ ना वाटेरच हांगा याच परिस्थिती सगळो बकरो काबार करता म्हणून बसोंक ना पटापट कमार बांदा आनी वणो घाला आनी वेता वतना इल्लेलें खाया उरलेलें कोणी दुसरें खावूं दी आमकां ताजी खंत ना कित्याक आमकां वसोंक आसा ओडोल आयकला न्ही आमकां कितें करूंक आसा उतरोंक आसा रावोंक ना जाकोब उतरालो गे उतरालो पळया चिंतलें सोम्या सांगता वयर बसोंक पूण सकलाच गेलो पूण मोगाळ अर्थ कितें सोम्याच्या जेवणांत तुवें आनी भागीदार जाताना असली मोरना असले कश्ट असलो विरोध असली दगदणी तुका आनी म्हाका रावोंक आसा दिवंक तयार आसा जी आतां आनी जाय की एकलो तलवार घेवन हांगा आयलो म्हूण चिंता आमी पूर आय लव यू जिजस म्हणटा वय मू त्या दडा कळटलें हांगा कितले उरतले गी म्हणून हांगा बागलाची किळी काडून पुरसत आसची ना पुरसत एकल्या वयर एक आसचो एक 250 लोक जाले एकल्या वयर एकलो पडूनचे 50 जाण उंडेड जातले कित्याक आमकां धावोंक जाय रावोंक आजी सोम्यांचें जेवण म्हळ्यार हें सगळ्याक तयार आसा जी आमी सगळ्याक तयार आसूंक आसा केदळा खंय कितें कोण करतलो जातलें आमकां कळीत ना जुआंवच्या भावाचें जाकोबाचें कितें कापयलें शीस कापयलें मोगाळ भावा भयण्यानो आनी सोम्यांचो सेवक पावलू सोम्यांच्या जेवणांत भागीदार जाल्लो त्या कालचिंतलें पियेल्लो पावलू आनी त्यो उंडो केल्लो पावलू ताजी गत कितें कशें ह्या सोम्यांच्या जेवणांत तो भागीदार जाता आनी ताजी कसली परिस्थिती जाता पळया कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 11 ओळ 23 ओळ 30 आनी 9 पर्यंत आमी आयकुया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 23 to 29 आमी आयकुया ताजी परिस्थिती कितें जाली पळया कितें ताका राखोन आसलें सोम्यांच्या जेवणांत ते क्रिस्ताचे सेवक माती भ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी
हांव उलयता सो दिसता. हा मतिभ्रश्ट जाल्यार ओडना म्हणटा तो तशेंच उलयता म्हण चिंता. हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक. हा तांचे प्रास जायते चड हांवें वावुरला. हा तांचे प्रास चड पावटी बंदेन पडला. चड पावटी बंदेत हांव पडला. लेख नातले मार हांवें केल्यात. लेख नातलेले मार हांवें पळया कशें सोमी काल्स पियेला तिच काल्स पावलूय पियेला. जे कष्ट दगदणी ताणे भोगला सोसता तिच काल्स पावलूय पियेला. देखून पावलून एक सांगलेले उतार आसा तुम्ही आयकला वय म्हाज्या पयले. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव. कसली काल्स सोमी पियेलो तिच काल्स पावल पियेला. आमी म्हणटा न्ही पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरिस्ताचे शातीपणाचे पाटलावदार आमी. देखून तो म्हणटा जसो हांवें क्रिस्ताचो पाटलाव केला तुमी म्हजो पाटलाव केला. कित्याक कशें सोमी पियेला तिच काल्स तो पियेला. मोगाळ भावा भयणानो कशें सोमी त्या जेवणांत भागीदार जाल्लो तशें तोय त्या जेवणांत भागीदार जाला. आनी मुखार कितें म्हणटा कितलेशे पावटी कितलेशे पावटी मरून वाचला. मरून वाचला. जुदेवलाकचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्यात. पळय न्ही ते कुडीसू करा 39 39 मो 39 कुडीसू 5 कितले जाले 5 पावटी म्हणल्यार आमकां 1 पावटी म्हणी खावंक जाय तितकी. 195 सोम्याचें जेवण सोम्यांची काल्स तितले मार हांवें केले. 3 पावटी म्हाका रोतांनी मारला. 3 पावटी म्हाकाय मारला पूण सोम्या खातीर न्ही चोरुल्ल्याक मार हांवें केला. 6 म्हयने हांवें आसलो भितर असले मार मारला. माथ्यान सकयल पांय वयर हांगा अशें पांयाक मारचे हांगा अशें माथ्या सगळा जिम जिम जाता हांगा मेंदात हांगा माथ्या मारतना. सोम्या खातीर मार खावनात चोरी केल्ल्या खातीर मार केल्ले जाल्यार 6 म्हयने मारले मागीर तोंड सोडलो मनीस न्ही हांव. तोंड तितले सलीसर हांव सोडूं ना. आमी कितल्या फाटी मार केल्यात पूण सोम्या खातीर केल्या ती मारामारी सदांय आमकां पळोवंक मेळटा. आमच्या शेजार सांबारा सदांय गांवांत आमकां रोडार कितल्या फाटी आमी उबे रावन पळयला पूण सोम्या खातीर न्हय. पूण सोम्यांची काल्स म्हळ्यार सोम्या खातीर सोसूंक आमी तयार आसचे. कशें ताजे शिश्य तो पावलो सोसूंक तयार आसलो मात्र न्हय. मुखार 1 पावटी म्हाका फातरायला. 1 पावटी पळय स्टेफनाक पात्रायल्या बरी ताकाय पात्रायला मारला. आनी तुमी जाणात तो मेलो म्हणून सोण गेल्ले वय मो खंयच्या रितीर मारला जावीत मेलो आनी मोडे आनी तो उठाना म्हूण सोण गेल्ले. जाय जाल्यार तुमकां आयकवया धर्मदाची कृत्यां मागीर पट्यो धर्मदाची कृत्यां अवस्वर 14 वोळ 19 आनी 20 आयका. एक्ट 14 वर्स 19 आनी 20 आमी आयकवया कशें मारतात पळय ताका. तशें आसता अंतियोक आनी इकोनिया तावन थोडे जुदेव थंयसर आयले. बेऱ्याक आयिल्ले. आनी तांणी लोकांक आपले कुशीक ओडलो. लोकान पावलाक फातरायलो. कितें केलो लोकान एकलो न्ही लोक म्हणटाना हजारांनी आसूंक पुरो त्या लोकांनी पावलाक फातरायलो. आनी तो मेलो म्हूण चिंतून आनी मेलो म्हूण चिंतून ताका शहर भायर व्होन व्हेलो. पळया कसल्या परिस्थितीन ताणें मार खेल्यात पळया. तो मेलो म्हूण चिंतून ताका ते सोण गेल्ले पूण तो मेला गी तो मरो ना. मुखार आयका. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच पळयात तो मेलो म्हूण तो लोक सगळो सोण गेलो पूण निमाणे शीश येवन ताजे एक मोर म्हणी उखलिया मोडे म्हणी काडया म्हूण सांगून ताजे सांगात एकठांय जाताना तो उठलो. पळया न्ही मोगाळ भावा भयणानो तो उठलो. अशे मार ताका घाल्यात. असले सोम्यांची काल्स तो पियेला. असल्या कश्टान तो भागीदार जाला. तो उठलो आनी आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नाबास देब्रेक गेले. पळया इतले मार खेल्यात मार खावन खावन मेलो म्हूण सोण गेलो जाल्यार आजी उर बावणें जाला आगी. म्हाका हें सांगूंक जायची आमकां कोणी एक उतार सांगल्यार तिदविल्यार बेश्टयल्यार आमकां तें सोसून घेवंक जायना. हांगा मार मारन मारन मेलो म्हूण सोण घाल्ले मेल्लो मोडें जाल्लो परतून वचून आनी हेर लोकांक तो धैर्य दिता. देवाच्या राज्यांत भितर सराजे जाल्यार आमी असलेच कश्ट काडूंक आसात पूण तो हेरांकी धैर्य दिता. मोगाळ बाबा भयणानो
बदलाक आमी आज भियोवन धांवता सोम्याच्या सेवेत न्हू आमी न्ही जाय की त्या सोम्याच्या सेवेंत भागीदार आसावंगी ऐका मुखार कितें करता तो उठलो मेल्ले मोडे म्हणलेले बरें उठलो आनी कितें करता वचून मुखार पावलान आनी बार्नाबासान आं देप्रेच्या शहरांत सुवार्ता परगट कर पळया थंय वचून सुवार्ता परगट करन जायत्यांक शीस केले उपरांत जायत्यांक त्या परिस्थितीन ताणें जायत्यांक शीस केले सोम्यांची वळख दिली आनी शीस केले लिस्त्राक आं इकोनियाक आनी शेकी आं पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले पाटी आयिल्ले वाटेर आसता बावार्थान तीर रावोंक भावार्थांत थीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिले खंय थीर रावोंक आज सोम्यांची काल्स म्हळ्यार मोगाळ भावण कश्ट दूख विघ्नान वारेतेले संवसारांत हांव न्हू पूण आमी भियोवची गरज ना भावार्थांत थीर आसल्यार आमकां कांयच जावचें ना पूण जेन्ना भावार्थ हालता आमी हालतले भावार्थ हालतना आमी हालतले भावार्थ हालना जाल्यार आमकां कोणाच्यानी हालोवंक जायना आनी ते दाडा तो मुखार एक उतार म्हणटा ते तुका आनी म्हाका आज लागू जाता उतार कितें म्हणटा देवाच्या राज्यांत प्रवेश करीजी जाल्यार आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरा जाय कितें सोमी काल्स पियेला तीच काल्स तुका आनी म्हाका पियोवंक पडोवंक पुरो आनी देवाच्या राज्यांत आमी पावाजे जाल्यार मोगाळ भावा भयणां तुमी चिंता इस्रायल पर्जा आज फादर जेरीन उल्लेख केलो इस्रायल पर्जा त्या इजिप्तांत हांव न्हू खंय उतरोवन गेली कानान देशाक वय मू कितले दुस्मान विरोध तांचे मदेगात आसले गी ना इजी गेले गी ते ना कश्टांनी उतरोवन गेल्ली तर इजिप्तांत हांव कानानाक वचूंक तांकां तितले कश्ट दूख विघ्न अनवरां जाल्यार आमकां संवसारांत हांव सरगार उतरोवन वचूंक मोगाळ भावबडी न्हू हें देवाचें राज जोडूंक कसल्या विघ्न अनवरांत उतरोवंक पडटलें हें सूटबूट घाल्ल्या वरवीं न्हय कश्ट सोंसचे गरजेचे हांगा सूट आनी टायमारची गरजेची न्हय देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक सूट मारीचे म्हणून ना पावलां आनी टायमारीचे म्हणून ना शू घालीचे म्हणून ना बगार कश्ट सोंसीचे म्हणून सांगलां आमकां तिदवितना बेश्टयतना राज्याक तयार करतना आमी सोंसणीक जायचे म्हणून सांगलां न्हय देवाक आमी सोडवेचे न्हय देवाच्या परजेक सोडवेचे न्हय देवाची सेवा सोडवेची धैर्यादीक जाय मोगाळ भावा भयणानो आमी भिवकुरी जावचे न्हय सोम्यांच्या काल्सींतलें पियोवन आमी धैर्यादीक जायचे आनी सोम्यां बरी ती काल्स आमी पियोवंक तयार जायचे आतां फाटीं वचबाये मार केले 3 पावटी म्हजे तारू फुटला 3 पावटी तारू फुटला आमच्या खंय बायक पंचार जालां जावंक पुरो तितलेंच तो दर्यांत आसलो 3 पावटी तारू फुटला एक रात आनी एक दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां आमकां घरा भितरच न्हीद पडना न्ही आतां गरमी फेना ही हुनूच वारें दितात कांय काम करिनात पूण तो खंय आसलो उदकांत एक दीस एक रात आसलो खंय आनी मुखार आनी खंय खंय आसलो पळय जायत्या म्हज्या पैणांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे अर्थ कितें की सांगचो म्हणल्यार आमी हर एकाकी तयार ह्या देवाच्या राज्या बसत सोम्यांच्या कालसींत सोम्यांच्या जेवणांत आमी भागीदार जावचे म्हणल्यार असली परिस्थिती येतना तुवें तयार आसूंक इतलेंच मोगाळ भावबडी न्हू सोम्यांचे शीस तयार आसले पयल्या पवित्र सभेचो तो लोक दगदण्याक तयार आसलो सोंड धावो ना भावार्थाक साक्ष दिली भावार्थांत गट रावले भियोनात धावनात देखून जेजून तांचे पांय दुल्ले आनी मुखार तुमी वसोंक आसा म्हज्या बदलाक तुमी वसोंक आसा म्हजे संवसाराचें योजन काबार जालें तुमी वसोंक आसा देखून शिसांचे पांय धुवन ताणें तांकां तयार केल्ले आनी तयार केल्ले शिस कोणी भियोन फाटीं आयले गी ना मोदेकात कितें कश्ट दूख विघ्न अनवार मरणाक वरेक उबे रावले मोगाळ बाबडीनो स्टेफन मेलो जॅकोब मेलो पेद्रूच्या मरणा विशीं तांकां बरोवंक ना वय मू पेद्रू कशें मरण दिल्लें तुमी जाणात मू ताका शिदा न्हय ताका मारलें शिदाच पूण ताणें कितें म्हणलें गी म्हणल्यार हांव सोम्यां बरी मरण पावोवंक फावो न्हय देखून म्हजें माथें सकला आनी पांय वयर करा म्हण ताणें सांगिल्लें सोम्यां बरी म्हाका हांव फावो न्हय म्हणलें ताणें
देखून मोगाळ बाबून हर एका शिसाक सोम्यांच्या कालशींतले पियेल्ल्यांक त्या जेवणांत भागीदार जाल्ल्यांक ती काल्स बगूंक मेळ्ळी. पवित्रत्वाच्या बोळान आनी सक्तेन तांणी सगळें बगून व्हेलें, सगळें तांणी सोसून व्हेलें. आज तुवें आनी हांवें हेंच करूंक आसा, आमी सोसून व्हरूंक आसा. जुवांचें पयलें पत्र वस्वर 3 ताजे की पयलें 1 फिलिपी चॅप्टर 1 वर्स 21 वाचा. फिलिपीकारांक पयलें पत्र वस्वर 21 ओळ पाऊल कितें म्हणटा ऐका. म्हाका वाचचें म्हळ्यार म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो. म्हाका एक 10,000 आयल्यार फायदो. कसो फायदो? कोण सांगता न्ही? हें सोम्यांचें जेवण. मरचें म्हळ्यार म्हाका फायदो, कश्ट बगचें म्हळ्यार म्हाका फायदो, संवसार सोडचो म्हळ्यार म्हाका फायदो. सोम्यांचो सेवक, सोम्यांचो सांगात म्हळ्यार हो मोगाळ भाव भयणीनो, तो सगळ्याक तयार आसा. संवसारांत आसा जाल्यार ह्या सोम्याच्या भुरग्या सांगात आसा. संवसार सोडून गेलो जाल्यार हांव सोम्या सांगात आसतलो म्हणटा तो. वय मू हांव जियेल्यार, हांव मेल्यार हांव कोणाचो? सोम्याचो जावन उरतलो म्हणटा तो. देखून आज आमकां तेंचो फाव केला. जुवांचें पयलें पत्र वस्वर 3:16 वेळा आमी आयकुया. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 कितें म्हणटा? क्रिस्तान आमचे पसत आपलो जीव दिलो. क्रिस्तान आमचे पसत आपलो जीव दिलो. हान तूं मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्ल्या. आमी आमच्या भाव भयणी पासत, आमी आमच्या भावा आनी भयणी पासत आमचो जीव दिवंक जाय. जीव घेवंक जाय. घेवंक ना. आतां जीव दिवचो म्हळ्यार गोमटी कातरून दिवची की न्ही. तांच्या गरजांनी पावचें, तांचो मोग करचो. ह्या गरज पडल्यार म्हाका फाटल्या दिसांनी एका भावान विचारलें, ब्रदर म्हाका तो भाव नर्साचें काम करता आनी जायते जाण ताका सांगतात की रगत दिवंक ना, ब्लड दिवंक ना, ब्लडांत जीव आसा, तें ब्लड दिवंक ना. ताणें म्हज्यान सवाल केलें, ब्रदर ब्लड दिवयेत गी, रगत दिवयेत गी म्हूण ताणें म्हाका विचारलें. हांवें त्या भावाक म्हणलें, जर सोम्या जेजू क्रिस्तान हेंचो चिंतलें जाल्यार हांवें ब्लड दिवंक ना, रगत दिवंक ना म्हूण चिंतलें जाल्यार तुका आनी म्हाका सोडवण मेळटा आसली गी, सुटका मेळटा आसली गी, पथकांचे बक्षाणें मेळटा आसलें गी. ना, ताणें दिलें गी, दिवना. देखून हांवें आनी तुवें हेरांक जीव दिवचो म्हळ्यार कोणाक रक्ताची गरज पडल्यार दिवेत गी, दिवनोचो. दिव्येत मोगाळ भावा भयण्यानो. जीव वाचोवच्या परस सोडलें काम दुसरें कांयच ना. आमी खाण, जेवण, वस्तूर, जागे घरांत दिता पळया, हाज्या परस वर्तें काम जावन असो एकल्याचो जीव वाचोवचें. गरज पडली, संदर्भ पडलो, कोणाक तो जीव वाचोवचो संदर्भ तुका मेळ्ळो जाल्यार ते आमी चुकोवन घेवचें. आमी दिव्येत गी, दिव्येत. देखून एकल्याची निंदा करणं, अपमान करणं, एकल्याचे चुकी दाखोवन ताचो जीव काडी नाकात. बदलाक आमी कितें करीचें? आमी एकल्याक जीव जोड दिचे मोगाळ बाबडीनो. हें भाग तुका आनी म्हाका आज सोम्यान दिला. देखून निजाय की ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जाताना कशें सोम्यांची काल्स ती कश्टांची, आनी हाका आमी तयार जावया आनी ह्या सेवेंत आमी भागीदार जावया आनी की चडांत चड ताका आमी महिमा दिवया. हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका फावो करून दिवं आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन.